कर्नाटकाच्यान गोंयान गाडी येवपाताली, गाडी वयतली महाराष्ट्राची. जालें कितें की हांगा हो कर्नाटकाच्यान गोंयान आयलो आनी काणकोण तालुक्याच्या माटितप म्हणटा ती च्या पिवपाक रावलो. च्या पिवपाचेर एक नंबरा खातीर रस्तो क्रॉस करून त्या सायडीक एक नंबरा गेलो आनी तो रस्त्या सायडीक उबो राविल्लो. इतले भितर ताका कोणी तरी लोकल मनशान हाडून स्कुटर मारली आनी ह्या स्कुटरीन ताजो एक पांय मोडला आनी स्कुटरवालो अनबॅलन्स जालो आनी रस्त्याच्या रायट सायडीच्यान वचून पडला आनी ताकाय मातसो मार लागला. त्यानंतर कंप्लेंट तरी काणकोण पुलीस घटनास्थळी आयल्यात आनी तांणी पंचनामो सुरू केला. त्यार तुम्ही ऑपोजीट सायडीक पळोवपाक शकतात की फाटल्यान लायटीचो खांबो आसा, ताजे मुखार एक लायट घाल्ली आसा, स्ट्रीट लायट. ताजे मुखार झाडां केल्लेली आसात. खरें म्हणजे PWD जे हायवे आसात तांणी ती झाडां मारून क्लियर करपाची उरतात. पूण आयज आमी गव्हर्मेंट ऑफिसान चड अशें पळयतात आज पयलीं कातनेर अशें ते कातनेर गायब जाल्यात. कोण तरी ऑफिसान येता, फालपूड येता, आयल्यार आयलो, सांजचो बेगीन गेलो आनी ताका लागून अधिकाऱ्यांचे काणकोणा दुर्लक्ष आशिल्ल्या कारणान हे वारंवार एक्सिडेंट जातात. त्याच बरोबर आज काणकोणा एक ट्रेंड आयला की गाडयेची नंबर प्लेट जी आसा ती एक मुखाली घालपाची किंवा एक फाटली आनी कायद्यान उरनात, बारीक उरतात. पूण तांचेर कारवाई केली वतना फक्त सीट बेल्ट, हेल्मेट हेच पळयतात. पूण बाकीची कारवाई करनाशिल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. त्याच बरोबर लोक मागतात, आयज आमी काणकोणा पळयतात की व्हडले व्हडले सायलन्सर घालून व्हडले व्हडले आवाजांनी गाडी भोंवतात, नंबर प्लेटी घालनासतनाय भोंवतात. गाडयेन 4-4, 5-5 वर्सां जालीं जाल्यार सुद्दां नंबर प्लेटी लावपाची दखल कोण घेना आनी लायल्यार खंयची एक लायता, मुखाली किंवा फाटली. तांचेर बी कारवाय करची अशी पूण लोक मागतात. त्याच बरोबर रातचे जे आल्कोहोल ड्राय आसा ते करचे, कारण आल्कोहोल पिवन बी खुबशे लोक आतां ह्या वटेन भोंवपाक लागल्यात. जेन्ना आल्कोहोल पिवन गाडी चलतात तेन्ना नशेन आशिल्ल्या कारणान खंय गाडी चलता आनी कशी चलता हाजी बी लोकांक पडिल्लें उरनाशिल्ल्या कारणान हे अशे बाबडे डेली जोडून पोट भरपी हांचेर खंय तरी गत येता. हातपाय मोडिल्ल्यान आयज हो भुरगो मिनिमम 7 म्हयने घर उठलो आनी घर आशिल्ल्या कारणान ताका बाड्याक जेवपाक खावपाक परिस्थिती बिगडटली, कारण घरान बसून प्रायवेटवालो कोण पगार दिना. ताका लागून आयज हांगा स्पेशल ड्रायव्ह जावपाची गरज आसा. प्रत्येक कडेन खंय तरी रावन आल्कोहोल टेस्ट करपाची गरज आसा आनी जे पुलीस चप्पे पर दिसान उरतात ते रातचे उरचे अशें बी लोकांनी डिमांड केला. कारण एक म्हयनो जर पावरफूल चेकिंग उरत जाल्यार खंय तरी रफ ड्रायव्हिंगेक आळो पडटलो म्हूण. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण. महाराष्ट्राची MH 08 AP 5760 ही कर्नाटकाच्यान गोंयान येताली आनी ही गाडी हांगा च्या पिवपाक रावली. आनी जेन्ना ही च्या पिवपाक रावली तेन्ना ड्रायव्हर एक नंबरा खातीर हो रस्तो जो आसा हो रस्तो क्रॉस करून त्या सायडीक गेलो. तेन्ना ह्या सायडीच्यान ह्या सायडीच्यान तो एक नंबराक गेलो आनी रस्त्याच्या सायडीक तो उबो आशिल्लो असो गांवच्या लोकांनी आरोप केला आनी पुलीस पंचनामो बी त्याच पद्दतीन चालू आसा. जेन्ना हो सायडीच्यान उबो आशिल्लो तेन्ना हाका कोणे तरी स्कुटर हाडून मारल्या आनी ह्या स्कुटरीन पुलिसेचो पंचनामो चालू आसा. आनी जो हांगा उबो आशिल्लो ताका स्कुटर मारतरीक ताजो एक पांय मोडला, मेजर डॅमेज आसा म्हण आयकलां. आनी पुलीस सद्याक हांगा पंचनामो करतात आनी ताजे स्कुटरीचे काही पार्ट्स आसात ते हांगा पडिल्ले आसात. हाजे बी पुलीस पंचनामो करतात. आनी तांतर हांगा ही तांकां गाडी मारून हो ऑपोजीट सायडीक म्हळ्यार लेफ्ट सायडी आशी तो रायट सायडीक वचून स्कुटर कितलीशीच पयस जवळ सादारण 15 ते 20 मिटर ही मुखार स्कुटर व्हरून तो त्या सायडीक पडलो. हाचे वयल्यान तुमी चिंतपाक शकतात कितलो मेजर एक्सिडेंट आसा तो. आनीक लेफ्ट सायडीच्यान स्कुटर मारून रायट सायडीच्यान जवळ 15 ते 20 मिटर ही स्कुटर पळय हांगा येवन पडले आनी तो बी हांगा पडिल्लो, ताका मातसो मार लागला. आनी ही ती स्कुटर आनी स्कुटरीचो फाटली नंबर प्लेट ना, फाटली नंबर प्लेट ना आनी कांयच काणकोणाक आनी गोंयभर असो एक मॉडल तयार जाला की एक नंबर प्लेट घालता, खंयची मुखाल्ली नाल्यार फाटली आनी बिंदास भोंवतात. खरें म्हणल्यार हांचेर कारवाय करपा जाय. पूण आमी फक्त सीट बेल्ट, डॉक्युमेंट्स आनी हेल्मेट पळयतात, बाकीचे कांय पळयनात. आनी आतां नंबर प्लेट सुद्दां बारीक तिकली लायल्याक लायतात, कारण कोणाक कळपा नजो आनी कितें आमकां खबर ना. पळय ही लेफ्ट सायडीच्यान स्कुटर मारल्या, लेफ्ट सायडीचे स्कुटर मारून तो जो ड्रायव्हर एक नंबराक गेल्लो ताजो पांय मोडून कुडकी जाल्यात, फ्रॅक्चर जाला. आनीक ही पळय स्कुटर मारल्या
आनी स्कुटरीचेर वयर नंबर प्लेट आसा बारीक अशी, आनी ह्यो बारीक नंबर प्लेट घालून भोंवपाचें कारण कितें, आनी एक नंबर प्लेट उरता दुसरी उरना, हाजें कारण बी पुलिशेन सोदपाक जाय. आनी लोक मागतात की जे लोक अशी हे भोंवतात कोणी जावं तांचेर कारवाय करात म्हूण लोक मागतात. कारण एक नंबर प्लेट घालून भोंवपाची गरज कितें आसा असो एक तितलो लोक प्रश्न करतात.